फाल्यां धांक व्हडली मिटींग आपयल्या तुमी आझाद मैदानाचेर. पयलें सांगूंक शकता तूं कित्याक लागून आपयलें पळय तें? आयज आमी सगळे हांगसर येयल्ले आहा. स्पेशली आयज आमी आमचे चिमोलकार आहा, बाकीचे सगळे आमचो हो आहा भुवनेश्वर करमयचो आनी बाकीचे आमचे मोर्मुगांवचे लोक आहा. आमी एक स्पेशली ह्या यूथ म्हणून असो बसून आनी चिमोलकार आनी ट्रायबल आमी रिप्रेझेंट करता. आमी सगळे एस टी ऑर्गनायजेशन जे आमचे आहा, जो आमच्या एस टी भावांचेर अन्याय जाला. आमचो तुषार गांवस आयज कालच्यान आतां आयज तिणें अनावन्स केला की इंडिफरंट हंगर स्ट्रायक उदक सुद्दां पिवची ना म्हणून तेणें अनावन्स केल्लो आहा. बाकीचे पाळे गांव सगळे ऑलमोस्ट 90% तो ट्रायबल हे आहा. सगळे एस टी ऑर्गनायजेशन तेंचे कडेन मागता की फाल्यां तेंच्यांनी हांगसर येवचें. हो खंयच्या पार्टीचो मुवमेंट न्हू नाजाल्यार हेजो मुवमेंट न्हू. आपले लोक त्रासान आसा. कालच्यान लोक ते हांगा रातचे न्हिदलेले आसा TCP ऑफिसान. आयज ते हांगसर आसा. आपले सगळे उत्सव सोडून आपले सगळें काम धंदो सोडून हांगसर ते दुसता. जशें चिंबोलकारांक तुमी सपोर्ट केल्लो तशेंच आतां पाळेकारांक आनी आख्या गोंयकारांक तुमची गरज आहा. हांव स्पेशली मागता आमचे सगळे एस टी ऑर्गनायजेशन इरिस्पेक्टीव ऑफ तुमचे कितें हे आसा डिफरन्सीस आहा ते सोडून फाल्यां हांगार येवचे आनी हे सरकाराक दाखयचें की हो सरकार सदांच म्हणटा की तेंचे DNA आहा तो ट्रायबल आहा. सो आयज सरकारान तेंचो DNA कितें तो सारको दाखयलो. स्टेप्सांच्यान ओडून आदिवासी लोकांक तांकां अशें करूंकच शकना. हे जर कोणी दुसऱ्यान केल्ले पब्लिकली ओडून येयल्ले जाल्यार तुमी एट्रोसिटी डिस्क्रिमिनेशन व्हडलें जातलेलें. आमी सकाळच्यान तो डिमांड करता. म्हणून असो अत्याचार अन्याय दुसऱ्यां कडेन ट्रायबलां कडेन जावपाक जायना. म्हणून आयज एक फायनल बॅटल कशी आमी फाल्यां सगळ्यांक उलो मारला. सगळ्यांनी येवचें 10 वरांचेर आनी तेन्ना आमी अनावन्स करतले की फुडली वाटचाल आमची कितें आहा ती. म्हणून आमी यूथ आनी स्पेशली ट्रायबल आनी चिमोलकार जेणी एक सक्सेसफुली एक मुवमेंट लीड केला आनी सरकाराक फाटी घेवपाक स्क्रॅप करूंक लायला युनिटी म्हणून प्रशासन स्तंभ. सो आमी ह्याच पवित्र भुमीचेर तेन्ना येवन सांगलेलें की आमी CMच्या बंगल्यार येवपाचें आसा नाजाल्यार गव्हर्नराक मेळपाचें. तशेंच आमी चेतावणी दिल्ली आसा. गरज जर पडटा जाल्यार आमी विश्वजीत राणेच्या बंगल्यारूय वचपाक रेडी आसा, CMच्या बंगल्यारूय वचपाक रेडी आसा. मात अपील करता पयलीं सगळ्या गोंयकारांक तेंच्यांनी येवचें आनी आमकां सपोर्ट करचो. तर अजय बाब आमी पयलें फाटल्या कांय म्हयन्या पयलीं तुमचो आमदार फुटपाथेर न्हिदलो म्हणजे आमदार फुटपाथार आनी आयज आमदार उपोशणार. तर कितले पासून हेका असले हें करचें पडटलें एजिटेशनां ह्या सरकाराक जाग्यार हाडपाक आनीक फुडें ह्या फुडें आनीक कितें उरलां काय? तेच आतां आमी इंटरनल डिस्कस करतले कितले म्हणून झगडटले. एक फायर ब्रिगेड कशी आमी धांवता पळय चिमला मागीर मिराबाग वयता मागीर थंयसर दुसरे कडेन वयता आनी आतां पाळे पावला. तेच्या पयलीं करमय आहले आनी आतां दुसरें आतां फुडल्या म्हणून कसली नोटिफिकेशन येतले कितें येतले परत आमी धांवतले. परत मागीर ग्रामसभेन धांवतले मेगा प्रोजेक्टाचेर. म्हणून आमी डिमांड करता हे उलोवपाचें ना म्हणून आमी डिमांड करता की हे सिस्टम चेंज जावपाक जाय. हे पॉलिटिकल सिस्टम आसता पळय पॉलिटिक्स हे आमकां खंय ना खंय तरी अफेक्ट जातात. म्हणून हे सिस्टम चेंज करपाची गरज आसा. नाजाल्यार आमी फायर ब्रिगेड कशें धांवत उरतले. आमचे भुरगे पंच मेंबर जावपाक जाय, आमचे भुरगे MLA जावपाक जाय, आमचे भुरगे ZP जावपाक जाय, आमचे भुरगे कावन्सिलर जावपाक जाय. जाल्यारूय ते सारके जातले. आयज पळय आमी इतली व्हडली लढाई लढली 44 डेज महाभारत आमी 44 डेज केले. महायुद्ध 44 केले आमी. ते विदावट एनी इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्स केले. लोकांची पावर दाखयली. आयज सौभाग्यान तेंचो आमदार तेंच्या वांगडा आसा तरी पूण ताका त्रास करचे पडटा. अशें ते सगळेच आमदार तशें मेळ्ळे आमकां जाल्यार गोंयान अशें परिस्थिती केन्नाच येवची ना. सो आमकां ती गरज आहा काळाची गरज आहा की हे सिस्टम फूल हो जो कितें म्हणटा एंटी ट्रायबल बीजेपी सरकार ट्रायबल विरोधी सरकार आहा ताका धडो शिकोवपाचो गरज आसा. आनी ती चिमोलकारान फायट ती उलो मारलेलो की एक युनिटी मोलाचो अगेन्स्ट युनिटी ऑफ विलेजर्स न्हू आतां युनिटी ऑफ गोवन्स. ती युनिटी ऑफ गोवन्स तुमकां गेल्या आझाद मैदाना 8 तारीख दिसली. आतां फुडल्या फाल्यां 22 तारीख आयतारा तुमकां आझाद मैदानाचेर दिसतले आनी हेजो निकाल तो कितें आहा तो तुमकां फाल्यां कळटलो. एडवोकेट भुवनेश्वर आमी पळयलां की यूथ लिडर जशे अजय कोलकर आहा इवन विरेश बोरकार आसा ते यूथ आनी तूं एक यूथ लिडर कसो आतां उबरोन येता करमयेच्यान आनी तुवें एजिटेशन लीड केलेलें आहा आनी तुका विरेशान जायतो सपोर्ट केलेलो आहा. तर तूं अपील कितें करतलो युथांक? पयलीं सुवातेर हांव म्हणटा की आमच्या करमयचो जेन्ना तूं म्हटला की प्रोटेस्ट जाल्लो ह्या प्रोटेस्टाक हो फक्त करमयकारांचो आशिल्लो. बट ह्या प्रोटेस्टाक जर खरो नेट मारलो
तो बाब आमचे विरेश बोरकर जेन्ना हो प्रोटेस्ट जॉयन जाला एका उतरार आमी करमेच्या लोकांनी सगळो एक उलो मारलो ताका आनी तो आमच्या खातीर दावट येयलो आनी वारंवार खंय आसूं TCP डिपार्टमेंटान रिपोर्ट कलेक्ट करपाक आसूं ना जाल्यार इन्स्पेक्शन कंडक्ट करपाक आसूं आनी जेन्ना आमी प्रोटेस्टूय घेवन गेलो तेन्नाय तुमकां खबर आसात की ते धालांचे दीस आशिल्ले आमची बायलो येयल्ली थंयसर आनी सकाळीं ते रातची 11 मेरेन आमकां जेन्ना ऑर्डर मेळ्ळी तेन्ना आमी भायर सरला. आज तुमकां खबर आसा आयज अशेंच चिंबला गांवांत घडलें फाटीं आयज आमच्या पाया गांवांत घडलेलें आसा आनी कालच्यान हो आमदार जावन आसा एक बारीक मनीस न्हू एक पिलर एक आमी 4 पिलर्स आसा म्हणटा पळय तितूंतलो एक स्तंभ म्हणटा तो लेजिस्लेटिव्ह असेंब्लीचो MLA. सो हो आमदार जावन जो आसा हो काल आपल्या घरा कडसून भायर सरलेलो TCP डिपार्टमेंटान वचपाक. काल सकाळी 9:30 TCP डिपार्टमेंटान पावला. आज रातची म्हाका दिसता 8-9 जाल्ली आसा. म्हटल्यार TCP डिपार्टमेंटान जर एका आमदारान रात काडली सकाळी आतां आझाद मैदानागेर आसा उपाशी पोटार उदक पिनासता. तुम्ही सकाळसून पळयल्लो आसा की व्हिडिओ लोकांनी पळयल्लो आसा की एका आमदाराक TCP डिपार्टमेंटान जे डिपार्टमेंट लोकांचे जावन आसा गोंयकारांचे जावन आसा त्या TCP डिपार्टमेंटाक एका आमदाराक जर असो गोश्टून असो सकयल हाडूंक शकता जाल्यार म्हाज्या आनी एक सामान्य मनशाची गत कितें जावंक शकता ती पळय. फाल्यां जर आमचे जर कसले एक बारीक सारीक फायल आसा आमकां 100 फावटी पावटी मारची पडटा आनी जर तर हे दिल्लीकार आनी एक तर फायल घाली तेंचे 2 दिसां भितर फायली क्लियर जाता. ह्यो गजाली सद्या आतां घडटा. हो लढो जो आमदार घडयता हो फक्त म्हाका दिसता 7 आंध्रे खातीर न्हू हो गोंयभरा खातीर लढो. आज ह्यो गजाली जो झाडां कापप हिल कटींग करप आमचे बाटा काबार करप शेतां लँड फिलिंग करप ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसा ह्यो गोंयभरान घडलेल्यो आसा. आनीक एकटो विरेश बाब आनी बाकीची आख्खी आमची RGP टीम आपलो अजय कोलकर बाब हांगा आसा तेणी एक रोल आपलो चिंबला केलो. जशें एवरी कडेन विरेश बाब पावूंक शकना आमी सगळ्यांनी एक एकट्या गांवांत एक अशें कोण तरी यूथ फुडें सरपाक जाय. आज तुमी म्हणटा की आमची बायलां जी आसा जिंका म्हणटा की फक्त तिंका घर सांबाळूंक कळटा चुलीत कळटा पण आज आमची बायलां इतकी कॅपेबल आसा की ती भायर सरून आमचे गांव राखपाक सक्षम आसा. ही जी बायलां आसा जी कितेंय करूंक शकता आज सरकार घडोवंक शकता सरकार उडोवंक शकता. म्हणून खास करून म्हाजो अपील आमच्या महिलां कडेन आसतलो ही सगळी करता धरता आसा पळय तेंच्यांनी फाल्यां 10 सुमार येवन परत एकदां आपलो कितें तो नेट आनी कितें तो महिलांचो आवाज तो दाखोवपाची गरज आसा. आनी जे आमी यूथ आसा ते फक्त मनान तेंचे एकूच आमचे ते ड्रग्स घेवन कशे गुंगेर आसता तर भितर एक ड्रग्स बोलला तो म्हणजे जॉबाचो नोकरी आनी नोकर करून उडयल्ले आसा तेंकां. सो आमच्यांनी भुरग्यांनी सरपाक जाय की एक रावन आमी सगळ्यांनी एका पांयार उबो रावन स्वताच्या खातीर स्वताचे दायज राखपा खातीर फुडें सरपाची गरज आसा. आनीक म्हाजे सगळे करमयकारा कडेन चड करून हांव मागता कारण हांव करमयचो पूत आनीक आमी करमयकारांक कसले संकट येयले त्या संकटाक जेन्ना आमकां चिंबोलचे गांवचेले बाकीचे वेगवेगळे गांवचेले सगळे एक्टिविस्ट आशिल्ले कारण फक्त ते कित्याक लागून येयले तांकां कांय त्रास जावपा नाशिल्ले ते करमय रावपा नाशिल्ले तांकां खंय तरी हे इल्लिगॅलिटी जाल्ली आनी आमगेर खंय तरी अत्याचार जातालो म्हणून ते आमच्या खातीर साथ दिवपाक येयल्ले आसा. आज जर आमी एकामेकाक साथ दिवना आमचे कडेन एक पावर आसा तो फक्त आमचे कडेन युनिटीचो पावर आसा आनी कांय ना. आमी फक्त युनिटी लोकांनी दाखोवन आवाज करून आमचो स्ट्रेंथ कितें आसा पळय तो सरकाराच्या तोंडार दाखोवपाक जाय. आज आमचो विरेश बाब तर एसेंब्लीन तर आवाज करपाक गेलो ताका तो एसेंब्लीनसून भायर काडटा. हांगा TCP डिपार्टमेंट गव्हर्मेंटांनी ऑफिसांनी केलो थंयसर भायर काडटा म्हणल्यार आमची हीच लायकी आमकां अशेंच भायर काडटा. फाल्यां असो टायम येतलो आमकां गोंयसून भायर काडटले. तेच्या पयलीं तुका दिसना ह्या सरकाराक भायर उडोवचो पडटलो म्हणून तेच म्हणटा त्या खातीर सांगता की आमकां प्रोटेस्ट करता सगळे करता. म्हाका दिसता फाल्यां इलेक्शन म्हटल्यार आदी चिकन आनी सोरो खाता आनी काप दुसरे दिसा तेकाच मत मारता. सो ह्यो गजाली जावपाक जायना आनी हेच्या खातीर आमी भायर येवन आमी गांवांनी वचून आमी घरांनी वचून अवेरनेस करपाक जाय की आमच्या खातीर ते 35,000ची नोकरी इम्पॉर्टंट काय आमच्या खातीर जे आमचे बाट आसा आमचे शेतां आसा आमचे दायज आसा हे इम्पॉर्टंट आसा. कारण जगता न्हू 40 वर्सां जगाय 30 वर्सां जगाय पूण स्वाभिमानान जगाय. म्हणून परत एकदां सगळ्यां कडेन अपील करता की आमी सगळे जाण एकठांय जावया आनीक आज हांकां कितें तो आमचो आवाज दाखोवपाक जाय. थँक्यू. अविनाश तुम्ही हांगासर आतां येयलेले आहात आनी हिंगा चिंबलकारांच्या बरोबर तुमचें योगदान आहा ती विक्ट्री ती मेवली युनिटी मॉल आनी प्रशासन स्तंभाच्या अगेन्स्ट तर आयज आनीक एक लढाई तुमी सहभाग जाता तुका कितें अपील करपाक जाय. हांव सगळ्या चिंबलकारांक मागता की फाल्यां सगळ्यांनी 10 सुमार आझाद मैदानान येवपाचें की हे BJP सरकार आहा पळय हे सगळे वाट लावपाक फुडें सरलेले आहा वयता ते कजेशन करीत आहा आख्खे गोंय पाड घालपाक फुडें सरलेले BJP सरकार
त्या खातीर गोंयकारांनी फाल्यां सगळ्यांनी आझाद मैदानार येवपाचें आनी ताका BJP सरकाराक दाखोवपाचें की आमी गोंयकार एकठांय आहा म्हणून आनी BJP सरकार घरा धांवोवपाची शक्यता आसा. म्हणजे तुमी म्हणटा कितें जरी तर मनान एक पावट ठामपणी हें केलें निश्चय केलो जाल्यार कितें घडोवपाक शकता. जे आमी चिमोलकारांनी आमी घडोवंक शकले जाल्यार आख्खे गोंयकारूय घडोवंक शकता. हे BJP सरकाराक घरा धांवोवपाक शकता. हे आतां हेंचे फक्त पुर्तुगेज गेले, हे आतां पुर्तुगेजा भाशेन हांगा आमकां करता, आतां लोकांक करता. आतां MLA हो जेन्ना भायर काडप हें बरें दिसना. आमगे दूख दिसलें, आमी भायर आसलो हांव, हें पळोवन म्हाका खूब वायट दिसलें की तुवें ताका असो भायर काडलो पुलिसांनी. अरे आमी त्या जाग्यार आमी आसले, तुमी कशें आमकां म्हाका मारून मारून भायर काडून आयले आमकां. हे तुमी MLA तुमी दांड्यांनी मारतले. दांड्यांनी खबर ना खंय आसतलो त्या जाग्यार आमी आसलो जाल्यार. आं तुमी MLA हो भायर काडप म्हटल्यार हे BJP सरकार सामकें लोकांक सामकें पाड घालपाक सोदता. वायट एकूच हांव हें स्ट्रॉंग मेसेज दिवंक सोदता. विश्वजीत राणेन म्हटलां की आमी ब्लॅकमेलर सगळे विलेजर्स आनी ते प्रोटेस्ट करता ब्लॅकमेलर. तेणी आयच्या आयज आतांच्या आतां सांगचें आमी कितें ब्लॅकमेल केला, कशें ब्लॅकमेल केला आनी कितें केला तें. ना जाल्यार तेणी ती उतर आपली फाटी घेवची आनी आमची माफी मागची. दुसरें नंबर 1 मिनिस्टराक आमी सांगूंक सोदता की नंबर 2 मिनिस्टर मातसो सांबाळ. तोंड चड उठता तो म्हणटा इतले लोक हाडटलो तितले लोक हाडटा, तूं सांबाळ. कित्याक हे जे आनी तुज्या पुलिसांकूय सांबाळ. तेंच्यांनी आयज ऑर्डर नासतना ओवरऑल ऑर्डरीचेर काय रजिस्ट्रेशनाची डायरेक्शन नासतना आमदाराक उखलला, आमकां उखलला, कळ्ळें न्हू, लोकांक उखलला, ST लोकांक उखलला आनी एक आमदाराक उखलला. ते उलोवंक उखूंक मेळना. हे दोनूय गजाली CMन आपल्या मिनिस्टर सांबाळचे. ताका कितें आहा नाजाल्यार कितें आहा तें फाल्यां तुमकां लोक दाखयता. संजय तुमचें नांव सांग. नांव सांग रे. नमस्कार, हांव उमाकांत आमी मोरमुगांव तालुक्याच्यान येयल्या. आतां आमच्या 3 भावांनी सगळें सांगलेलें आहा. म्हाका एकूच सांगपाचें आहा, ज्या तरेन आमच्या आमदाराक जे त्रास करून जे उखलून तांकां भायर हाडलेले आहा, अशें हें करपाक जायनासलें. ह्या BJP गव्हर्मेंटान सामकी आपली डिक्टेटरशीप चालू केल्लेली आसा. तेन्ना हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन तशेंच आमच्या मोरमुगांव तालुक्याच्या गोंयकारां कडेन मागता की तेंच्यांनी फाल्यां येवचें, की ह्या प्रोटेस्टाक तेंच्यांनी सहभाग दिवचो, जेणे करून BJPचे कान आनी दोळे जे बंद आसा पळय ते उगडटले. देव बरें करूं. महेश, तुमकां मॅसेज कितें दिवपाचें आहा जेन्ना हो एक उलो मारलेलो आहा गोंयकारांक की आझाद मैदानार फाल्यां धांक येवचें म्हणून, कित्याक कितें तरी आमकांय खबर ना कितें जावपाचें आहा, पण ऐतिहासीक कितें तरी जातलें म्हणटा. तुमी कशें अपील करतले लोकांक? हांव म्हाज्या सगळ्या गोंयकारांक ह्या भुमीच्या पुत्राक उलो मारता. तुमी फाल्यां मोठ्या प्रमाणे येवा आनी हे आमचे गोंयचे जमनीचेर हें पळय सगळें सपाट करपाचें प्रयत्न चल्ला न्हू, ते वाचोया आमच्या फ्युचर जनरेशनाक लागून. आनी हो जो विश्वजीत आपले 70रीन एक झाड मारूंक दिना आनी हांगा हो सगळें सपाट करूंक येयला. हो विश्वजीत न्हू, ही शापीत आत्मा आहा आमच्या गोंयकारांचेर. हेजो म्हाका दिसता न्हू येता त्या इलेक्शनाक निस्त नाबूद करून उडोवंक जाय, नाजाल्यार हो असोच आमकां काबार करतलो. देव बरें करूं. दिसता तुका फाल्यां गोंयकार उठटले म्हणून? कित्याक अशें पळयता आमी कितें गोंयकार चडशे सुस्त कशे, म्हणून फाल्यां उठटले कशें दिसता? विशयगत आहा म्हणटा आमी, पूण पळय आमची आशा आहा. आमकां आयज जशें आमचो MLA जो विरेश बोरकर हुंय आख्या गोंयान तो साथ दिता. हुंय कोणाक त्रास जाता जाल्यार तो वयता. तो जो कश्ट करता आमच्या गोंयकारा खातीर, हें सगल्या गोंयकाराच्या काळजान दिसून येवपाक जाय. आनी खरेंच तर ताका मान सन्मान आहा जाल्यार असलो MLA फुडाराक अशें बाकीचे MLA अशें जावचे ना, नवे तेच्या सारके MLA येवचे आनी गोंयचें बरें जावचें जाल्यार लोकांनी येवन ह्या प्रोटेस्टाक साथ दिवंक जाय. नाल्यार अशेंच हें सगळें निसंटन जातलें गोंयचें. आनी जे आतां वायट शक्ती आहा, हे जे शापीत हे आहा न्हू आमचे MLA सगळे आपले स्वताचें स्वार्था करता, तेंचें एकूच म्हणणें आहा, हे आतां जे सरकार आहा आपणा काम बनता तो भाड में जाय जनता, अशें ह्या सरकाराचें एक धोरण आहा, तें चालूच उरतलें. म्हणून आयज विरेश आमच्या MLA जो अपमान जाला त्याच्या अगेन्स्ट एक प्रोटेस्ट म्हणून एका साथ दिवचो हो हांव म्हाज्या गोंयकारांक मागता. नाजाल्यार आमचें अशें निसटन जातलें फुडें.